मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे सयत महसूल खात्याचे वरिष्ठ अधिकारी, सेक्रेटरी आणि जॉइंट सेक्रेटरी रेव्हेन्यू, ताच्या भायर डायरेक्टर डीपीएससी हे उपस्थित आसा। तसेच दोन्ही जिल्हाधिकारी, उपजिल्हाधिकारी आपल्या आपल्या ऑफिसान ह्या कार्यावळीक जोडलेले आसा। हाचे भायर आमचे स्वयंपूर्ण मित्र, तालुका नोडल ऑफिसर आपल्या पंचायतीन आणि म्युनिसिपालिटीन ह्या कार्यावळीक जोडलेले आसा। स्वयंपूर्ण गोय आमचे गोयचे आदरणीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांनी संकल्पित केली ही फकत एक येवजण न्हय तर एक ध्येय आसा। गोंयांतले दरेक गांव आणि शाळ खऱ्या अर्थान स्वयंपूर्ण करपाच्या हेतान सरकाराच्या फुडारपणा खाला आणि समुदायाचेर चलपी उपक्रम आसा। दरेक दारान उदरगत जावपाक जाय, दरेक कुटुंबाक सशक्त करपाक जाय अशें आमचे मानादी मुख्यमंत्री मानतात। दरेक व्यक्तीची एक मुळावी गरज म्हळ्यार सुरक्षित आणि संरक्षित आलाशिरो अशें घर, जंय सोयी, स्वाभिमान आणि आपलेपणाची भावना जागयता। हे वळखून गोय सरकारान सदांच लोकांच्या घराची राखण करपाचेर आणि खंयच्याच कुटुंबा पासून ही मुळावी सुरक्षा वंचित दवरची न्हय हाची खात्री करपाचेर खर भर दिला। या दृष्टिकोनाक अनुसरून आयच्या कार्यावळीन म्हजे घर या म्हत्वाच्या उपक्रमाचेर भर दितले, जो आश्रयाची राखण करपाची आणि दरेक कुटुंबाची बुन्याद घटमूट करून तांच्या खातीर सुरक्षितताय, स्वाभिमान आणि आत्मनिर्भरतायेची सपना साकार करपाची सरकाराचे वचनबद्धतायेचेर उजवाड घालता। कार्यावळीची सुरवातेक हांव मागता महसूल खात्याचे सेक्रेटरी श्री संदीप जैक सर हांचे कडेन की तांणी येवकाराचे उलोवप करचे। Honorable Chief Minister of Goa, Dr. Pramod Sawant, आमचे मेयर, CCP, chairpersons of other municipal councils, सरपंच, deputy सरपंच, पंचेस, government officers, स्वयंपूर्ण मित्रास आणि म्हजे वांगडी, आयज आमी जमल्या हे म्हजें घर ही योजना खाला आमच्या सरकारान कितें केल्लें आसा आनी कोणा खातीर केल्लें आसा तें सगळ्यांक तुमकां आमी एक्सप्लेन करपाक। आमच्या अंडर सेक्रेटरीन सांगलां तशें म्हजें घर, एक घर म्हणल्यार कितें? एक घर म्हणल्यार फक्त फातराची या चेऱ्याचे स्ट्रक्चर न्ही, वो असो एक जागो थंय आमची यादी, आमचे भावना, आमचे मेमरीज क्रिएट जाता, जनरेशन्स टू जनरेशन्स थंयसर रावता। एक भुरगें थंय जल्माक येता, शिकता, वाडटा, स्कुलाक वता, कॉलेजीक वता, कामाक वता, ताजे उपरांत लग्न जाता, ताजी भुरगीं जाता, अशें करून जनरेशन टू जनरेशन थंयसर रावता। एक फामील थंय रावता आनी रावता विथ डिग्निटी, स्टेबिलिटी एंड अफेक्शन। आमचे संविधान, द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, आमकां एक हक्क दिता। वो हक म्हणल्यार द रायट टू लिव आनी रायट टू शेल्टर वो हाजो भाग जावन आसा। आनी जेन्ना आमी म्हणटा रायट टू लिव, इट इज रायट टू लायफ, रायट टू लिव विथ डिग्निटी एंड टू लिव विथ डिग्निटी, विथ सेक्युरिटी एंड स्टेबिलिटी। पण हे सगळें आसतना आमी अशें पळयलां की खूब आमचे गोंयकार भाव भयणी अश्यो आसा जी हांचे पुर्वजांनी घरां बांदिल्लीं आसा। ही घरां एकाद्रे 1972 पयलीं आमचो जो पयलो सर्वे जाल्लो तो ताच्या पयलीं जवळ जवळ इवन 50 वर्सां पयलीं घरां बांदिल्लीं आसा, ती आमच्या सर्वे प्लॅनाचेर रिकॉर्ड जाल्लीं आसा। फॉर्म 1 and 14 आनी फॉर्म D चेर तांचें नांव आयिल्लें आसा, बट वो डॉक्युमेंट सोडून तांचे कडेन आनी कसलोच दुसरो डॉक्युमेंट ना जे म्हणूंक शकता तें हें म्हजें घर। बट जेन्ना जेन्ना तांकां तांची फामील वाडटा, तांकां रिपेर करचें पडटा घर, तांकां रिकन्स्ट्रक्शन करचें पडटा, तेन्ना ते आमच्या ऑथॉरिटीक एप्रोच जाता आनी हे ऑथॉरिटी तांकां परमिशन दिना। कित्याक दिना? कित्याक तांचे कडेन ओनरशीप डॉक्युमेंट कसलोच ना। हे सर्वे प्लॅन आनी सर्वे रिकॉर्ड आमचो फॉर्म 1 and 14 आनी D सोडून तांचे कडेन दुसरो कसलोच डॉक्युमेंट ना।
सो ह्यो सगल्यो तांकां अडचणी जाता. तशेंच आमच्या गव्हर्मेंट जमनीचेर कुमलीदाद जमनीचेर आमचे थोडे भाव भयणी आसा बिकॉज ऑफ इकॉनॉमीक डिफिकल्टी बिकॉज ऑफ पॉवर्टी आपणाची फामील राखपा खातीर तांणी हाज्या आदीं घरां बांदिल्लीं आसा आनी सदांच हे डेमोलिशन स्वोर्ड आमी म्हणटा डिमोकल स्वोर्ड तांच्या माथ्यार सदांच आसता आनी ते भंयान रावता. हे सगळें पळोवन आमच्या मुख्यमंत्रीन आमच्या रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाक डिरेक्शन दिलें की आमी ताबडतोब एक लॉ हाडचो, एक कायदो हाडचो, ह्या आमच्या एक्झिस्टींग कायद्यांक एमेंडमेंट हाडचे जातून आमच्या सामान्य मनशाक त्रास कसलोच जावचो न्ही, स्पेशली तांच्या घरा बद्दल. हे जे वर्सांची वर्सां रावन आयिल्ले आसा तांचे फॅमिलीक घेवन. सो आमी ह्या फाटल्या असेंब्ली सेशनान एज पर द डायरेक्शन्स ऑफ ऑनरेबल CM ह्या सामान्य मनशाक कसलोच त्रास जावचो न्ही म्हण आमी एक 4-5 अमेंडमेंट आणि 4-5 लॉ घेवन आयिल्ले आसा. तशेंच वेगळे वेगळे आमी सर्क्युलर काडिल्ले आसा. हे फकत काडिल्ले आसा की आमच्या सामान्य मनशाक हाज्या फुडें कसलोच त्रास जावचो न्ही आनी ताजे फॅमिली वांगडा तांकां बरे भशेन टेन्शन फ्री रावपाक आनी तांकां एक हक मेळपाक की म्हणून की हे म्हजें घर. सो आनीक टायम वेस्ट करिनासतना हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या जॉयंट सेक्रेटरी रेव्हेन्यू बाब सुरेन नायकाक तुमकां थ्रू अ प्रेजेंटेशन दाखोवपाक आमी कसले कसले लॉ हाडल्या आनी तो कोणाक फायद्याक जातलो, ते कशे तांचो प्रोसिजर कितें आसतलो आनी कोणाच्यान ताजो लाभ घेवं येता तो. So without wasting much time, I request Mr. Suren Naik to start his presentation. सगळ्यांक माये मोगाचो नमस्कार. सेक्रेटरी सरान सांगल्या प्रमाणे जे प्रत्येकाचे घर आसा ते घर म्हणल्यार तेंचो स्वाभिमान. सो हो स्वाभिमान एक तेजो फंडामेंटल रायट आसा. तसोच तो अंडर डायरेक्टिव्ह प्रिंसिपल ऑफ द स्टेट पॉलिसी आमच्या संविधाना अंडर ही एक त्या स्टेट गव्हर्मेंटाची मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी आहा की तेंचे जे सिटिजन्स आहा तेंची घरां ही सुरक्षीत दवरपा खातीर. हो सगळो हे धरून CM सरान एक हे विशयाचेर जे आतां सेक्रेटरी सरान आमकां प्रॉब्लम्स सांगल्यात जे आमचे गोंयकार फेस करता हे प्रॉब्लम्स कितें आनी ते प्रॉब्लम सॉल्व करता जाल्यार कितें कितें करचें पडटलें, खंयचे आमचे लोकल लॉज आसा जे लोकल लॉज आमी चेंज करून किंवा आमचे एडमिनिस्ट्रेटीव प्रोसिजर आसा तो खंय खंय आमी बदल हाडीत जाल्यार हे प्रॉब्लम सॉल्व जाता हेजेर अभ्यास करपाक लायलो आमच्या ऑनरेबल CMन. त्या प्रमाणे आमी इवन एक कमिटी केल्ली जितून आमी लिगल ओपिनियन्स घेतले जे आमचे प्रॉमिनंट लॉयर आसात. तशेंच सगळे डिपार्टमेंटाची बसका घेताले स्वता CM. अशी 7-8 बसका घेवन जितून CM स्वता 1 ते 2 वरां हजर रावतालो. अशें करून सखोल अभ्यास करून हे आमी कायदे हाडलेले आसात आनी हे सगळे लॉ डिपार्टमेंट तेणी एग्जामीन करून आमी कशें हे सॉल्व करतले हे CMचे डायरेक्शना प्रमाणे आमी हे अमेंडमेंट हाडलेले आसा. हांव डायरेक्ट तुमकां आतां हे बेजीक कितें कितें हाडलां आमी हेजे एक हायलायट्स तुमकां दिता. फर्स्ट म्हणल्यार हांव डायरेक्ट एक सर्क्युलराचेर वयता जो आमचो रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान सर्क्युलर हाडला. तो सर्क्युलर म्हणल्यार जी आमची सर्वे प्लॅन आहा ते सर्वे प्लॅनाचेर स्ट्रक्चरां दाखयल्या जो ओरिजिनल सर्वे प्लॅन प्रिपेअर्ड जाला इन द इयर 1970 किंवा 72. हे सर्वे प्लॅनाचेर जी स्ट्रक्चरां दाखयल्या अशी खुबशी स्ट्रक्चरां आसा आनी त्या लोकां कडेन कसलेच डॉक्युमेंट ना ती दाखोवपाक की तेणें लायसन्स घेवन बांदलेलें किंवा कन्वर्शन घेवन बांदलेलीं ती घरां. सो असले लोक जेन्ना रिपेर किंवा रिकन्स्ट्रक्शन लायसनाक वता तेन्ना त्यो पंचायत म्युनिसिपालिटी तांकां कन्वर्शन सनद हाडा म्हणटा आनी खुबशे प्रोसिजर सांगता जे ते लोक कॉम्प्लाय करूं शकना. सो हो प्रश्न सुटावो करपाक लागून ऑनरेबल CMच्या डायरेक्शना प्रमाणे आमी एक पॉलिसी डिसिजन घेतला की जी घरां ऑलरेडी सर्वे प्लॅनाचेर दाखयल्या असले घरांक आमी कन्वर्शन घेवपाचें गरज ना म्हणून सांगल्या कित्याक ती ऑलरेडी एरिया आहा पळय न्ही ती सेटल्ड एरिया आसा. आतां हे सर्टिफाय करपाक कन्वर्शन ताका दाखोवचें पडटा ते एवॉयड करपा लागून CM सरान सांगलां की एक जे लोकांक ही गरज पडटा हें सर्टिफाय करपाक ते लोकांनी ते डेप्युटी कलेक्टरा कडेन एप्रोच जावपाचो आमी एक फॉर्म प्रिस्क्रायब केला.
तो फॉर्म भरपाचो. तो फॉर्म भरले म्हणटकीर तो डेप्युटी कलेक्टर 7 दिसां भितर ताका एक सर्टिफिकेट दितलो. थंयसर ताका फक्त 1,000 रुपया प्रोसेसिंग फी भरची पडटली आनी तो सर्टिफिकेट दितलो की हे एका कन्वर्शनाची गरज ना. तशेंच असली सर्वे नंबर जर एरिया 1,000 कमी आसा आनी ते स्ट्रक्चर तर 25% एरिया कवर जाता जाल्यार इवन ते एंटायर 1,000 एरिया कन्वर्शन घेवपाची गरज ना. असले लोक डायरेक्ट म्युन्सिपालिटी किंवा पंचायतीची परमिशनां घेवन घर बांदूंक शकता. सो हो सर्क्युलर जसो रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटान हाडलो ताका फॅसिलिटेट करपाक सिमिलर सर्क्युलर आमचे डायरेक्टर ऑफ पंचायत तेणी हाडले. असली सर्टिफिकेट जेन्ना डेप्युटी कलेक्टरा कडेन घेवन तो मनीस डायरेक्टर ऑफ पंचायतीन वयतलो तेन्ना डायरेक्टर ऑफ पंचायत विथीन 7 days तांकां सर्टिफाय करतले की हें लिगल स्ट्रक्चर आहा, जेचे हाऊस नंबराचेर आसा नांव त्या मनशाचें हें लिगल स्ट्रक्चर म्हणून ती पंचायत किंवा ती म्युन्सिपालिटी विथीन 7 days परत एकदां तेंचे कडेन 1,000 रुपया प्रोसेसिंग फी घेवन तांकां ती सर्टिफिकेट्स इशू करतले. सो हें ताका न्यू रिकन्स्ट्रक्ट किंवा रिपेर करपाक वयता तेन्ना ताका खूब म्हत्वाचें जातलें. तेज्या बरोबर ऑनरेबल CMन डायरेक्शन दिल्ले प्रमाणे आमी गोवा लँड रेव्हेन्यू कोड अमेंडमेंट एक्ट 2025 हाडला. हे हितून आमी एक टोटल नवें एक सेक्शन हाडला, सेक्शन 38A. हे सेक्शना अंडर आमी प्रोविजन केला की जी गव्हर्मेंट जाग्याचेर खूब वर्सांनी पर्यंत लोकांची घरां आसा ती आयज पर्यंत कोणेच ती रेग्युलरायज जावना किंवा आयज पर्यंत ते कसलेच लिगल रायट्स नासतना रावतात. असले जी घरां आसा जितून आमी कट ऑफ डेट दिल्या 28 फेब्रुवारी 2014. सो असले हे डेटी पयलींची कोणाची पळय घरां आसा ते लोकांक आमी एलिजिबल केला हे स्किमी अंडर ते सेक्शना 38A अंडर अप्लाय करूं शकता. सो तितून मेन गरज कितें आसा की तो मनीस ही कट ऑफ डेट आहा तेज्या की 15 वर्सां पयलीं गोंयान रावल्लो आसपाक जाय आनी तेजें घर आहा ते 28 फेब्रुवारी 2014 हेजे पयलीं बांदलेलें आसपाक जाय. सो तसलो मनीस डेप्युटी कलेक्टरा कडेन अप्लाय करतलो आनी डेप्युटी कलेक्टर ताका तेजी सनद दितलो आनी ही सनद जी आसा ही क्लास 1 म्हणून दितलो. हरशीं नॉर्मली असली हे आसा पळय ती क्लास 2 म्हणून स्टेटस दिता, पूण हे हितून ऑनरेबल CMन ठरयलां की ते लोकांक आनी कसले त्रास नाका, तांकां एक बराबर आमी क्लास 1 म्हणल्यार ते फूल तेंची ओनरशीप आसतली. फक्त तितून एकच रिस्ट्रिक्शन घातला तेय बी सेफगार्ड करपा लागून की तो मनीस तें घर 20 वर्सां पर्यंत कोणाक ट्रान्सफर करपाक शकना. पूण हे हितून तेजी फॅमिलीक त्रास जावपाक जायना म्हणून तितून एक प्रोविजन केला ही कॅन मेक अ गिफ्ट. तो गिफ्ट करून आपले चल्याक चलयेक किंवा आपले कोणाक फॅमिली मेंबर आहा ताका तो गिफ्ट करून ट्रान्सफर करूं शकता. हें प्रोविजन आसा. सो हे एप्लिकेशन केले म्हणटकीर 6 म्हयन्याचो टायम दिला जो जेन्ना आमी हो एक्ट नोटिफिकेशन हाडटले तेच्या भितर 6 म्हयने पर्यंत लोकांनी तो अप्लाय करपाचो आनी 6 म्हयने अप्लाय केले म्हणटकीर डेप्युटी कलेक्टराक 6 म्हयने दिल्ले आसा. त्या 6 म्हयन्या भितर डेप्युटी कलेक्टर ते एप्लिकेशनाचेर डिसिजन दितलो आनी लोकांक ती क्लास 1 सर्टिफिकेट दितलो. सो हे लोकांची तकले वयली एक जी तलवार आसा सदांच ते हे आसा ती हें करपाक लागून हो कायदो आमी जेन्ना पळय नोटिफाय करतले तेन्ना नॉर्मली 6 म्हयने पर्यंत कसलेंच डेमोल्युशन हें जावपाचें ना ऑन गव्हर्मेंट लँड. सो आनी जेन्ना ते मनीस अप्लाय करतले डेप्युटी कलेक्टरा कडेन तेन्ना अप्लाय केले तो पर्यंत जो पर्यंत एप्लिकेशन डिस्पोज जायना तो पर्यंत थंयसर कसलेंच डेमोल्युशन जावपाना. सो हे स्पेसिफिकली हे कायद्यान आमी हे केल्ले आसा. हितून फक्त आनीक प्रोविजन कितें केल्लें आसा हितून गव्हर्मेंट लँड आसा तितून जे घर आसा ते घर आनी तेज्या भोवती 2 मिटर इतली पर्यंत जागा तांकां दिवपाची प्रोविजन आहा. मॅक्झिमम तांकां 400 पर्यंत एरिया आमी हे कायद्या अंडर दिवपाची तरतूद केल्ली आसा. तितून आनीक प्रोविजन घातला जर कोणा कडेन 400 किंवा तेजी एंटायटल एरिया वयर आहा ती एरिया तेणें बाय सरेंडर करची पडटली गव्हर्मेंटाक आनी डेप्युटी कलेक्टर ती एक्स्ट्रा एरिया आहा तेजें पोझेशन घेतलो आनी ताका तेजी रायट्स दितले. हे हितून रेट्स कितें आसा ती गव्हर्मेंट सेपरेट नोटिफिकेशनान आमी मुखार इन्फॉर्म करतले. तेच बरोबर आमी गोवा कोड ऑफ कोमुनिदाद हेतूनय अमेंडमेंट हाडल्यात आनी हे हितूनय आमी एक नवी सेक्शन हाडलां तें म्हणल्यार 372B. हे सेक्शना अंडर सुद्दां आमी प्रोविजन केला की जी कट ऑफ डेट आहा 28 फेब्रुवारी 2014 हेज्या पयलीं ज्या ज्या लोकांनी
कमदाद जाग्यांनी घर बांदल्यात हे लोकांची घरां रेग्युलरायज करपाची. सो हे लोक तितूनय तांकां तशेंच प्रोविजन केलां की ही कट ऑफ डेट आहा पळय तेज्या की 15 वर्सां पयलीं तेणी रावल्ले आसपाक जाय आनी घर आहा पळय हे कट ऑफ डेटी पयलीं आसपाक जाय. म्हणल्यार तो मनीस गोंयान एटलिस्ट 25 वर्सां तेजे रेजिडन्स आसपाक जाय असल्याच लोकांक हे एलिजिबल केल्या हितून. हेय कायद्या अंडर ताका तेजें घर आनी तेजे भोवती 2 मिटर पर्यंत एरिया ही रेग्युलरायज करून दितले. हे कायद्या अंडर आमी मॅक्झिमम एरिया 300 स्क्वेअर मिटर इतले पर्यंत रेग्युलरायज करपाचें प्रोविजन केल्लें आसा. हे हितून तेजी एक्स्ट्रा जी एरिया आसा ती ताका सरेंडर करची पडटली. प्लस हे हितूनय बीन अप्लिकेशन तांकां घालपाक 6 म्हयन्या भितर टायम दिल्लो आसा. आमी जेन्ना हो एक्ट नोटिफाय करतले तेज्या विथीन 6 मंथ तेणें अप्लाय करपाचो. तशेंच मागीर आमी आतां हितून एक सिनियर स्केल ऑफिसर हेका आमी नोटिफाय करतले. तो ऑफिसर ही एप्लिकेशनां डिसायड करतलो. सो तेकाय बी आमी 6 म्हयन्याचो टायम दिला ती एप्लिकेशनां सगळी डिस्पोज करपाक. हे हितूनय बीन लोकांची जी एक तलवार आसता भिरांत आसता ती दूर करपाक लागून सरकारान तितून घातला की हो एक्ट नोटिफाय जालो त्या बराबर 6 म्हयने कसलेंच डेमोल्यूशन करपाचें ना. तशेंच हे लोक जेन्ना अप्लाय करतले ते ऑथरायज ऑफिसराक तेन्ना जेन्ना एप्लिकेशन घातलें तो पर्यंत आनी डिस्पोज जाय पर्यंत कसलेंच डेमोल्यूशन जावपाना. हे हितूनय बीन तेजी ट्रान्सफर आहा पळय न्ही ती ट्रान्सफर 20 वर्सां पर्यंत करपाक मेळपाना अशें प्रोविजन केल्लें आसा. पूण तेय गिफ्ट करून आपल्या फॅमिली मेंबराक दिवपाक शकतात. हे हितून आमी कोमदादचे कन्सेंट हें मॅन्डेटरी केलां. हे कन्सेंट डायरेक्ट आसूं शकता किंवा डिम्ड आसता. सो ताणें एप्लिकेशन घातलें म्हणटगीर 1 म्हयन्या भितर ताणें ते कोमदादीक अप्लाय करून तेंचे कन्सेंट मागपाक जाय आनी कोमदादीक टायम दिला आमी की 30 दिसां भितर तेणी ते डिसिजन घेवपाचें ताका कन्सेंट दिवपाचें काय दिवपाचें ना. आनी 15 दिसां भितर तेणें ते इन्फॉर्म करपाक जाय तांचें डिसिजन. सो टोटल 45 डेज हो तो कोमदादीक दिल्लो आसा आनी 45 डेजां भितर कोमदादीन तांचो निर्णय सांगपाचो. जर कोमदाद डिसायड करता की आमी कन्सेंट दिनात जाल्यार ते डिसिजनाचेर अपील करपाक एक प्रोविजन दवरलेलें आसा आनी एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ कोमदाद हाज्या मुखार ती अपील दवरल्या. सो अपील एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ कोमदाद आयकतलो आनी जर एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ कोमदादचे सुद्दां कितें कोणाक अपील करपाचें आहा जाल्यार रिविजन पावर गव्हर्मेंटाक दिल्ली आसा आनी तेजे मागीर रिविजन गव्हर्मेंटा कडेन तो घालूं शकता. सो आतां कोणें कन्सेंट दिलें ना जाल्यार ताका एक प्रोविजन आहा डिम्ड कन्सेंट. आतां हें डिम्ड कन्सेंट कोण सर्टिफाय करतलो हेचेंय प्रोविजन केलां. सो ताका ते कांयच ताणें इन्फॉर्म केलें ताणें एप्लिकेशन केलें कोमदादीन आनी तो कोमदाद ताका कांयच इन्फॉर्म करिना एब्सेक्टी केला किंवा ना म्हणून केला असले हितून आमी डिम्ड हें करतात. पूण ताका ते सर्टिफाय करपाक लागून आमी पावर दिल्ले आसा एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ कोमदाद. सो तसलो मनीस मागीर एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ कोमदाद तेजे कडेन अप्लाय करतलो आनी एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ कोमदादाकय आमी सर्टन गायडलायन्स दिल्या जे बेसिसाचेर ते सर्टिफाय करतले की डिम्ड कन्सेंट आहा. आतां फॉर एग्जाम्पल डिम्ड कन्सेंट आमी एक्झॉस्टीव लिस्ट दिवना इन्क्लुजीव दवरला कित्याक खुबश्यो नव्यो केसी आसतल्यो वेगळे वेगळे हे आसतली ती सगळी एग्जामीन करून तो एडमिनिस्ट्रेटर ताका डिम्ड कन्सेंट दितलो. आतां एक फॉर एग्जाम्पल केस कोणाचे तरी हे डेटी पयलीं घर आसा आनी 12 वर्सां जाली तो रावता आनी हे 12 वर्सांक कसलीच तेजेर लिगल केस किंवा ताका काडपाचें कसलीच केस घालूना असले मनशाक ते डिम्ड कन्सेंट दितले. किंवा पयलीं जी कमिटी आसा कोमदादची ते कमिटी मेंबरान ताका कसली एनओसी दिल्ली उदक घेवपाक लायट घेवपाक किंवा तेजे कडल्यान कसली रिसिप्ट घेतलेल्यो पयशे डिपॉझीट केल्या ह्यो सगळे असले डॉक्युमेंट ते लावन तेजो अर्थ जाता की ते कोमदादीचे कन्सेंट आशिल्ले ते मनशाक थंयसर घर बांदपाक. सो हे सगळे बेसीस घेवनूच तो आमचो एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ कोमदाद आहा तो ताका सर्टिफिकेट दितलो की हितून डिम्ड कन्सेंट आशिल्ले. हे हितूनय बीन एक्स्ट्रा कितें एरिया आसा ती तांकां सरेंडर करची पडटली. हे जाले आतां कोमदाद आनी हेजे हे दोनी प्रक्रिया आसा पळय न्ही त्यो फक्त जमीन रेग्युलरायज जाता. कोमदादीन जे आसा इल्लिगल एनक्रोचमेंट केला ती जमीन रेग्युलरायज जातली. गव्हर्मेंट हेजेर इल्लिगल जमीन आहा ती रेग्युलरायज जातली. पूण हे हितून स्ट्रक्चर रेग्युलरायज जायना. सो आतां स्ट्रक्चर हे रेग्युलरायज करतलो जाल्यार आमी दुसरो एमेंडमेंट हाडला आमचे रुका रेग्युलरायजेशन ऑफ अनऑथरायज कन्स्ट्रक्शन एक्ट. सो ह्यो डेप्युटी कलेक्टरा कडेन किंवा एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ कोमदादी कडल्यान सर्टिफिकेट घेतल्यो म्हणटकीर तांकां रुका अंडर अप्लाय करचें पडटलें आनी ते अप्लाय केले म्हणटकीर तांकां ते घर जें आसा तें रेग्युलरायज करून मेळटलें. सो हें सगळें करपाक लागून आमी रुका एक्ट हो टोटली हें केला
हेच्या पयलीं एक आमच्या ऑनरेबल सीएमान मिटींग घेतलेली जितून ताणें लास्ट हे 2016 जो आमचो एक्ट आसा हे एक्टान लोकांनी कितली एप्लिकेशनां घातली, कितली लोकांची केसी पास जाल्यो, कितली लोकांच्यो केसी रिजेक्ट जाल्यो, हे ताणें रिव्यू घेतलो. जेन्ना ताणें रिव्यू घेतलो तेन्ना ताका दिसून आयलें की खुबश्यो केसीस आहा पळय न्ही लोकांच्यो हे रिजेक्ट जाता. तेन्ना ऑनरेबल सीएमान सांगलें तुमी स्टडी करात कित्याक लागून खंयची कारणांनी ह्यो केसी आहा पळय न्ही त्यो रिजेक्ट जाता. सो बेसीस तेजे आमी स्टडी केल्यो मेजर कितें कारणां आहा जितून ही एप्लिकेशनां भायर पडटा. सो ती कारणां सोदून काडल्या म्हणटून ही कारणाचेर आमी कशें हे करतले ते सगळे स्टडी करून आमी हे कायद्या अंडर थोडी चेंजीस हाडल्यो. फर्स्ट म्हणल्यार हे कायद्यान कन्सेंट कंपल्सरी आशिल्लें. जमीन जेन्ना को ओनर आसा ते को ओनराचे कन्सेंट किंवा बाकीचे फॅमिली मेंबर आहा तेंचे कन्सेंट. तुमकां खबर आसतलें गोंयान अशी आमची परिस्थिती आहा की 114 फॉर्म आहा तितून खूब लोकांची नांवां आसता, बाकीचे को ओनर आसतात. तूं ओनर आसल्यार सुद्दां तुजे बरोबर दुसरे ओनर आसता आनी चडशीं नांवां आसतात ती आज्याची पंजाची. लोक आपली नांवां घालपाक पावना. सो ते भितर तेजे लिगल हेर कोण ते सोदून हाडपाक आनी ती कन्सेंट दिवपाक व्हेरी डिफिकल्ट जाता. सो कन्सेंट दिवना म्हणून डेप्युटी कलेक्टर तेंची केसी भायर मारतालो. सो आमी आतां हे कायद्यान चेंजीस केल्या की आतां कन्सेंट जो आशिल्लो को ओनराचो तो कन्सेंट दिवपाक गरज ना किंवा फॅमिली मेंबराचोय कन्सेंट आशिल्लो तो गरज ना. पूण आमी तितून एक रिस्ट्रिक्शन घातलां जर असलो कोणी को ओनर किंवा फॅमिली मेंबर हेणें ते आपले रायट हें करपाक लागून सिवील कोर्टान केस घातल्या आनी ती सिवील कोर्टान जर तेगे केस चालू आहा जाल्यार आमचो डेप्युटी कलेक्टर जे रेगुलरायज करतलो तेजें डिसिजन आहा पळय न्ही ते सिवील कोर्टाचे ऑर्डरीचेर बायंडींग आसतलें. इतलें रिस्ट्रिक्शन घातलां. पूण जो आमचो डेप्युटी कलेक्टर आहा तो तेजें घर रेगुलरायज करून दितलो विदावट सिकींग फॉर एक्सप्रेस रिटर्न कन्सेंट. दुसरी गजाल आशिल्ली ती 200 मिटर पयलीं हे 2016च्या कायद्या अंडर मॅक्झिमम एरिया रेजिडेन्शियल आशिल्ली जाल्यार 200 मिटर आशिल्ली, रेजिडेन्शियल आनी कमर्शियल आशिल्ली जाल्यार 250 आशिल्ली आनी इन्स्टिट्युशनल पर्पज आशिल्ली जाल्यार 400 आशिल्ली. सो 205 सुद्दां एरिया आसत जाल्यार डेप्युटी कलेक्टर ती रिजेक्ट मारतालो. अशें कारणाचेरय खूब लोकांची एप्लिकेशनां भायर पडल्या. सो तेका लागून हे कायद्यान आमी स्पेसिफीक बिल्ट अप एरिया ही वाडोवन दिल्या. रुरल एरियान आमी अप टू 600 स्क्वेअर मिटर केल्या आनी अर्बन एरियान आमी अप टू 1000 बिल्ट अप एरिया. आनी हितून आमी सगळे रिस्ट्रिक्शन काडून उडयला. हितून कशी रेजिडेन्शियल कमर्शियल किंवा इन्स्टिट्युशनल सगळी मेळोन हे रिस्ट्रिक्शन आसतले 600 स्क्वेअर मिटर किंवा 1000 स्क्वेअर मिटर. तशीच खुबशे हितून रोड एक्सेस ना म्हणून तेगेले एप्लिकेशन रिजेक्ट मारताले. हे कायद्यान आमी कितें घातलां की कोणाचें घर आसा आनी ताका वचपाचें एक्सेस ना असलेय डेप्युटी कलेक्टर रेगुलरायज करतलो. ते मनशा कडल्यान एक अंडरटेकींग घेतलो की आपूण मुखाल्ले 5 वर्सां भितर ते एक्सेसाचें प्रोविजन करतलो. सो हे अंडरटेकींग दी जाल्यार असल्योय केसी डेप्युटी कलेक्टर रेगुलरायज करतलो. खुबशे गजाली कितें आसताल्यो डॉक्युमेंट बी इनकम्प्लीट ना म्हणून एप्लिकेशनां रिजेक्ट मारताले आनी एकदां एप्लिकेशन रिजेक्ट मारलें म्हणटकीर ते मनशाक अपील घालपाक शिवार आनी पर्याय नाशिल्लो. सो ते अपिलाकय बी ताजो खूब टायम वयतालो. म्हणून आमी आतां हे हितून एक स्पेसिफिकली आनी एक सेक्शन 6E म्हणून हाडलें आनी रिव्यू पावर दिला तेच डेप्युटी कलेक्टराक. सो तो आपली ऑर्डर कसले कारणान हें जाल्यार तोच रिव्यू करून कितें मिस्टेक आहा जाल्यार तो रिवायज करून त्या मनशाक हें दितलो. सो दुसरी एक आमी हें कितें केलां की हे एक्टा अंडर आतां विंडो जो आसतालो तो थोडोच तेंपार लागून आमी ओपन करतालो आनी खुबशे लोक अप्लाय करपाक पावनाशिल्ले. सो आतां आमी हे एक्टा अंडर 2 वर्सां खातीर हो विंडो ओपन केला आसा आनी 2 वर्सां भितर हे कोणी लोक हे एक्टा अंडर अप्लाय करूं शकता. दुसरी इम्पॉर्टंट डिसिजन ऑलरेडी कोणाचे एप्लिकेशनां भायर मारल्यात कितल्या रिजनांनी असले लोकांकय रेगुलर परत अप्लाय करपाचें हितून प्रोविजन दवरलां. सिमिलरली हे हितून 20 पॉयंट प्रोग्राम एरिया आसा तितू भितर कोणाची घरां अनऑथरायज किंवा तेणे एरिया एक्सीड करून बांदल्या ती सुद्दां रेगुलरायज करपाक हे कायद्या अंडर ते अप्लाय करून रेगुलरायज करूं शकता. दुसरी एक महत्वाची डिसिजन पॉलिसी डिसिजन गव्हर्मेंटान घेतला ते म्हणल्यार 20 पॉयंट प्रोग्राम. तुमकां खबर आसतलें 20 पॉयंट प्रोग्राम हो 1975 ह्या वर्साच्यान सुरू जाला. आमच्या गोंयान आमी 5179 वयर सगळे गोंयान प्लॉट इश्यू केल्यात आनी आयज पर्यंत हे लोकांक क्लास 2 म्हणूनच स्टेटस दिल्लो आसा. तांकां कितें रिपेर करतले रिकन्स्ट्रक्ट करतले जाल्यार तांकां गव्हर्मेंटाचे
गव्हर्मेंटाच्या परमिशना शिवाय हें करपाक मेळना. सो असले लोकां खातीर सरकारान एक डिसिजन घेतला की सगळी क्लास 2 जी आसा ती क्लास 1 म्हणून तेंचे डिक्लेअर करतले. तशेंच जे तेणी कोणाची ट्रान्सफर केल्या, इल्लिगल ट्रान्सफर केल्या गव्हर्मेंट परमिशन, ती बी आमी रेग्युलरायज करतले आनी तेय मनीस गव्हर्मेंटा कडेन येवन ती रेग्युलरायज करूं शकतले. आनी दोन्ही कलेक्टराक ऑथरायज केला की हे कॅबिनेट डिसिजन जे आसा सरकारची ती इमिडिएटली इम्प्लिमेंट करात म्हणून. हेच्या बरोबर आमी आनीक हे हाडला, इंडियन स्टॅम्प एक्ट आहा तेका एक गोवा अमेंडमेंट आमी हाडला. हे अमेंडमेंटा अंडर लोकांक कितें जाता, लोक कोणी मेलो म्हणटकीर तांकां इन्व्हेंटरी, सक्सेशन डीड हे हाडले शिवाय तेंचे रेकॉर्ड चेंज जायना. सो हे करपाक मागीर तेंचे बर्थ सर्टिफिकेट नासता, डेथ सर्टिफिकेट नासता, मॅरेज सर्टिफिकेट नासता म्हणून लोक ते केन्ना वचना. सो असले लोकांक सिंप्लिफाय करपाक लागून आमी अमेंडमेंट हाडला स्टॅम्प एक्टान. स्टॅम्प एक्टान कितें आसा, जर कोणी गिफ्ट दितलो जाल्यार तांकां मार्केट रेट आहा पळय न्ही तेजे 3% स्टॅम्प ड्युटी आनी रजिस्ट्रेशन चार्जीस फारीक करचे पडटा. सपोज एक 50 लाखाची प्रॉपर्टी कोण तरी ट्रान्सफर करता जाल्यार ताका सरकाराक स्टॅम्प ड्युटी आनी रजिस्ट्रेशन फी म्हणून 3 लाख रुपया सरकाराक दिवचे पडटा. आनी कोणाकय ही भरपूर जाल्ले कारणान लोक हे ऑप्शन हे करिना. सो हे इजी करपा लागून सरकारान ही स्टॅम्प ड्युटी आनी रजिस्ट्रेशन फी 5,000 हाडल्या. सो 5,000 भरून कोण तरी आपल्या भुरग्याक किंवा चेडवाक कोणाक आसा पळय न्ही ते गिफ्ट डीड ट्रान्सफर करूं शकता. सो तेजे हे प्रॉपर्टी ट्रान्सफर जावपाकय बीन खुबशे जातले. हेज्या प्रमाणे बाकी इवन फॅमिली ट्रस्ट करतले जाल्यार तितूनय 3% आशिल्ले मार्केट रेटाचे, तेय बी आमी हाडून 5,000 केल्या. असले लोकांक केन्ना केन्ना ही प्रॉपर्टी मॉर्टिगेज करची पडटा बँकेक. ती मॉर्टिगेज डीड करतले रेट भरपूर आशिल्ली, ती रेट आमी कमी करून आतां 1,000 केला. सो हे सगळे जर लोकांनी तर हेजो बेनिफीट घेतलो जाल्यार लोकांचे घराचे जे प्रॉब्लेम आहा ते खुबशे सॉल्व जातले. सो सरकारान हे सगळे डिसिजनां ही आमचे लोकांचे इज ऑफ लिव्हिंग आनी आमचे गोंयकाराचे हॅपिनेस इंडेक्स वाडोवपा खातीर सगळी डिसिजन घेतलेली आसा. आनी हे आमी बरे भशेन आतां इम्प्लिमेंट करपाची फूल तयारी केल्ली आसा. आमी सगळी कनेक्टेड डिपार्टमेंटाची मिटींग घेवन तांकां सगळ्यांक कशें फास्ट आनी फॅसिलिटेट प्रोसेस करपाच्यो हेय बी आमी तेंचे बरोबर आतां हें करतले. इतलेंच सांगून हांव म्हाजी इंट्रोडक्टरी ही चेंजीस कितें आहा तेजे बद्दल कंप्लीट केला हांवें. थँक्यू. सर, या उपक्रमाविशीं आमकां सविस्तर म्हायती दिल्ले खातीर तुमचे उपकार मानता. आतां हांव व्हड आदारान आमचे गोंयचे मानादीक मुख्यमंत्री हांचे कडेन मागता की तांणी म्हजें घर ह्या उपक्रमा फाटल्यान आपली दृश्टी सांगची आनी सगळ्यांक संबोधीत करचें. नमस्कार. गोंय सरकारच्या म्हजें घर योजना ह्या योजनेच्या खाला आज आमचे समेस्त सगळ्या गोंयकारांक संबोधीत करता आसतना म्हाका खूब आनंद जाता. सगळ्यात पयलीं चवथीच्या पयलीं 2 दीस हें भाशण वर्च्युअली करता आसतना म्हाका दिसता म्हज्या गोंयकारांक चवथीची खरी भेट कितें आसत जाल्यार म्हजें घर ही चवथीची भेट आसा. आयच्या खासा लायव्ह इंटरॅक्शनान म्हज्या बरोबर आमचो रेव्हेन्यू सेक्रेटरी बाब संदीप जेकीस, आमचो सुरेंद्र नायक डायरेक्टर प्लॅनिंग, ताज्या उपरांत अग्नेलू, ऋषिका कवटणकर आनी दोनूय कलेक्टर्स, बाकीचे सगळे रेव्हेन्यू ऑफिसर्स लायव्ह उपलब्ध आसात. आनी त्याच बरोबर आमचे सगळे आशिल्ले स्वयंपूर्ण मित्र, सरपंच, पंच आनी बाकीचे उपस्थित आशिल्ले म्हज्या मोगाळ भावांनो आनी भयणांनो, म्हाका खरोखरूच खूब बरें दिसता. कारण आमी पळयता की गोंय स्वतंत्र जावन 63 वर्सां जालीं. 63 वर्सां जाल्या उपरांत सुद्दां गोंयकाराक, सामान्य मनशाक आपल्या घरा विशयी सदोदीत एक भंय आसतालो. आनी तो भंय केन्ना आपल्या डेमोलिशन येत काय, कोण आपल्याचेर कोर्टांतल्यान केस घालीत काय आनी म्हजें घर केन्ना मोडत काय, अशा पद्दतीचे विविध प्रश्न हे सातत्यात ताका भेसटयताले. म्हणजे मुक्तीच्या उपरांत 3 जनरेशन जाल्या उपरांत सुद्दां त्या घराचे कायदेशीर कागदपत्रां ही आपल्या कडेन ना, हा एक भंय सदोदीत सतयतालो. म्हणून आमी उलयता आसतना सगळ्यांनी म्हटलां म्हणजे घर ह्यो फक्त भिंती न्ही, तर घर हें तेजें आस्तेचें ठिकाण आशिल्लें. घर हे तेज्या एक आठवणी आशिल्ल्यो. आपल्या घरात आपली कितलीशीं जनरेशन्स गेली ही एक तेका घराक लागलेली माया आशिल्ली. आनी म्हणूनच सरकारान म्हणजे म्हजें घर ही योजना हाडली. म्हाका सगळ्या जाणांक सांगपाक खूब खोस भोगता, मानादीक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी आत्मनिर्भर भारत ही योजना सुरवात केली
आणि आमी ताका जोडून स्वयंपूर्ण गोंय ही योजना ताका जोडूनच सुरवात केली. आज जवळपास 5 वर्सां पुराय जाता आणि स्वयंपूर्ण गोंय ह्या सक्सेसफूल जावच्या फाटल्यान जर खरे सूत्रधार कोण जर आसत जाल्यार ते स्वयंपूर्ण मित्र आसात, आमचे पंच सरपंच आसात, सेक्रेटरी तलाटी आसात आनी फील्ड वर्कर आसात जे एक्चुअली फिल्डाचेर काम करतात. आणि म्हणून आमी 13 फ्लॅगशीप प्रोग्राम जे माननीय प्रधानमंत्र्याचे आसात, हर घर नल से जल आसतले, हर घर शौचालय आसतले, हर ग्राम सडक आसतले, हर घर बिजली आसतले, अशे प्रोग्राम्स आमी 80% प्रोग्राम 100% सक्सेसफूल करपाक कित्याक शकले आसत जाल्यार फक्त आनी फक्त स्वयंपूर्ण गोंय ह्या एका चळवळी खातीर करपाक शकले. आणि खऱ्या अर्थात आज गोंय स्वयंपूर्ण जावपाक लागला. एग्रीकल्चर, हॉर्टिकल्चर, फिशिकल्चर, डेली कल्चर ह्या सगळ्या सेक्टरात आमचे सगळे लोक आणि सगळ्या डिपार्टमेंटाचे लोक हे खूप बऱ्या पद्धतीत काम करपाक लागल्या. आणि म्हणूनच तर आमी आज 100% जे इम्पोर्ट करताले ते आज 30% आमी वेजिटेबल सेक्टरात आमी एक्सपोर्ट करपाक लागल्या. हाजें एक ज्वलंत उदाहरण जर म्हणत जाल्यार आमी म्हणटा कुणबी शॉल. कुणबी शॉल 5 वर्सांच्या पयलीं कोणाकूच खबर नाशिल्ली. ती कुणबी शॉल आज प्रत्येक जण आमी कार्यक्रमात वापरता. कुणबी साडी घालता आसतना म्हाका कितल्योश्योच म्हज्यो भयणी दिसता. आणि कुणबी ही नॅशनल आनी इंटरनॅशनल लेवलाचे जॅकेट्स वेगवेगळ्या पद्दतीत कुणबीक आमी प्रमोट करपाक शकले. आणि गोंय हें स्वयंपूर्ण जावपाक शकता हें आमी दाखोवन दिलें. ताका जोडूनच आमी म्हटलां की हांवें मुद्दामून स्वयंपूर्णाचें उगडास लोकांक कित्याक करून दिलो. आमी जर कलेक्टिवली काम केलें जाल्यार हें काम जावपाक शकता. आणि आज म्हजें घर ही योजना मुद्दामून म्हणजे चवथीच्या 2 दीस पयलीं सुद्दां हांव लायव्ह इंटरेक्शन करपाक इतक्याच खातीर बसलां. हाजें लॉन्चिंग आनी हाजे फॉर्म्स आमचो बाब सुरेंद्र नायक आतां उलयता आसतना सांगला थोड्याच दिसाच्या भितर मेळपाक सुरवात जातले. आणि सगळ्यो प्रक्रिया एकदम सुटसुटीत केल्या. ताजी क्रेडीट म्हज्या सगळ्या म्हणजे इन्क्लुडींग माय रेव्हेन्यू मिनिस्टर मिस्टर बाबूश मोन्सेरात हाज्या सयत एंटायर CMO टीम एंड रेव्हेन्यू टीम ह्या टिमीक वता. आणि तांच्यांनी खरोखरूच हाजे क्रेडीट आमी आमचे लर्नेड एडवोकेट देविदास पांगम आणि पुराय आमच्या एडवोकेटांची टीम जी अपॉयंट केल्ली तांचोय सहकार्य आसा. बट दीस रात काम केल्याच्या उपरांत आमी ह्यो जवळपास 10 योजना तश्यो तुमच्या मुखार दवरल्या. आणि 10 योजना दवरता आसतना प्रत्येक गोंयकाराक आनी तोय बी सामान्य गोंयकाराक जो गांवांत रावपी जो आमचो गोंयकार आसा, मूळ गोंयकार आसा, ताका कसो फायदो जातलो हो सातत्यात आमी पळयला. आणि ताकाच लागून ह्या 10 योजनाच्या पैकी हांव मुद्दामून म्हणजे बाब सुरेंद्र नायकान तुमकां सुटसुटीत रित्या सांगल्या. बट तरी सुद्दां ती योजना येता त्या 15 सप्टेंबराच्या उपरांत डेप्युटी कलेक्टर आसतले, मामलेदार आसतले किंवा पंचायती आसतल्यो हाजे फॉर्म्स सगळ्या जाणांक सगळी कडेन अवेलेबल करतले आणि ताजो प्रोसेस सुरू जातलो. हो प्रोसेस सुरू जाल्या उपरांत घडये कदाचित विदीन प्रत्येकाक आमी टायम लिमीट दिला. प्रत्येक स्किमीचो प्रत्येक योजनेचो तो टायम लिमीट आसा. त्या टायम लिमिटान म्हणजे ते जर फॉर्म भरले जाल्यार सगळे जाता तितके बेगीन एक्सपर्टायट जावपाक शकता. आणि ते एक्सपर्टायट करपा खातीरच आमचे सगळे डिपार्टमेंट जे आसा पळय न्ही हे काम करतले. म्हणून आमी म्हटलें की 1972च्या पयलींची घराक कायदेशीर मान्यता म्हणजे म्हणटा आसतनाच म्हटलां की 1972 पुर्वीच्या घरांना कायदेशीर मान्यता हे सांगता आसतना आज संदीप जॅकीस उलयता आसतना ताणें सांगलें की तांकां घर कायदेशीर आसा अशी खंयचीच सर्टिफिकेट तेंच्या कडेन नासली. आतां ती दिवपा खातीर 2 सर्टिफिकेट्स ज्यो आमी दिता. एक ताजो प्लॉट हो जो आसा हो सेटलमेंटात आसा हो प्लॉट दिता. हांव टेक्निकली वतना कितलो आसतलो कितें आसतलो ताजेर सुरेंद्र नायक उलयला. दुसरी पंचायत किंवा म्युनिसिपालिटी ताका सर्टिफिकेट दितले आनी ही डायरेक्टली सेक्रेटरीक पावर आसा. खंयसरूच पंचायत बॉडीच्या मिटिंगेक सुद्दां रावपाची गरज ना. विदीन द 7 days सर्टिफिकेट सेक्रेटरी शूड इशू द सर्टिफिकेट. ताणें एप्लाय केल्या उपरांत ताका तुजें घर लिगल आसा किंवा तुजें घर कायदेशीर ही फक्त 1,000 रुपया भरून ही ताका सर्टिफिकेट मेळटली. घडये कदाचित थोड्या जाणांक तुमी म्हणटले की ह्या दोनूय सर्टिफिकेटीचो फायदो कितें. म्हाजें घर तर आसात बट एक म्हणजे ताका पूर्णता कायदेशीर मान्यता दिवपी ही सर्टिफिकेट आसतली. आनी त्याच बरोबर इन फ्युचर तो जेन्ना कन्स्ट्रक्शनाक वयतलो किंवा तुमच्या फुडल्या जनरेशनांतलो कोण जरी कन्स्ट्रक्शनाक गेलो आसत जाल्यार ह्या दोनूय सर्टिफिकेटीचो ताका खूब मोठ्या प्रमाणात आर्थीक आनी लिगल ह्या दोनूय गोष्टीं जो आसा पळय न्ही आनी फायनान्शियली आनी लिगली ह्या दोनूय गोष्टींचो ताका खूब मोठ्या प्रमाणात फायदो जातलो. हांगासर हांव सांगता आसतना इन्क्लुडींग
ज्यांची शॉप्स 1972च्या पयलीं रोड लायनींग आशिल्ली आनी आतां थोड्यो पंचायती जांकां डेमोलिशन काडपाक लागला ताजोय बी फायदो जो आसा पळय न्ही हो त्या शॉपवाल्यांक सुद्दां जातलो. कारण जर तेंचे प्लॅनाचेर तेंचे घर किंवा शॉप किंवा घरान आसलेले शॉप हे लागलेले आसत जाल्यार ताजोय ताका बेनिफीट जाता. कारण 72च्या पयलीं बाकीचे कायदे अस्तित्वात नासतना सुद्दां ताजेर डिमार्केशन जर आसत जाल्यार ताका कायदेशीर तेजोय फायदो हो तांकां जावपाक शकता. म्हणून ह्यो सर्टिफिकेट दिवपाचें आमी थारायलां. आनी म्हजें घर योजनेचो सगळ्यांत व्हडलो फायदो हांगा सांगता आसतना हांव तर म्हणटलों की हो 100% आमच्या गोंयकाराक फायदो जातलो. हांगासर म्हाका कोणूच म्हणजे अपोजिशन सुद्दां हांगासर ब्लेम करूं शकना. कारण 72च्या पयलीं हांगासर 100% जे आमचे म्हणजे आमी म्हणटा गोंय मुक्त करपाक जेंच्यांनी वांटो घेतलेलो अशाच पद्दतीचे लोक ह्या चळवळीत आसलेले लोक गांवांत रावपी लोक हे आसले तांकां 100% आमच्या गोंयकाराक हातूंत फायदो जातलो. दुसरें आमी कायदेशीर मान्यता वा मालकी हक्क सुदारणा म्हणजे आमी जाका म्हणटा की गोवा लँड रेव्हेन्यू कोड अमेंडमेंट बिल 2025 गोवा लँड रेव्हेन्यू कोड 1968 हातूंतल्यान सेक्शन 38A आमी इंट्रोड्यूस करता आसतना जेचो 28 फेब्रुवारी 2014 पयलीं जेका 15 वर्सां कंप्लीट जाल्या आनी जेचो घर म्हणजे बांदलेलें आसा ते सरकारी रेव्हेन्यू लँडान आसतले, आलवारा लँडान आसतले, मोकासो लँडान आसतले, लीज एरियेत आसतले किंवा तेणी घेतलेली घडये कदाचित म्हणजे गव्हर्मेंटाच्या खंयच्याय पद्दतीची लँड जी तेज्या कडेन एक्स मनशा कडेन आशिल्ली आनी व्हाय मनशान जरी घर बांदलां आसत आनी तेका आतां 30 वर्सां पुराय जाता आसत जाल्यार सुद्दां तेजो हक्क हांगासर मेळटा. हांवें ही गजाल मुद्दामून मेन्शन केली कारण एकट्याच्या आलवारान दुसऱ्यान घर बांदलेलें आसा, एकट्याच्या मोकाशान दुसऱ्यान घर बांदलेलें आसा. सदोदीत हे आलवारा धारक किंवा मोकाचो धारक तेका जी सिंपल NOC जायी टॉयलेट बांदपाक सुद्दां हावज रिपेर करपाक सुद्दां ती तेका दिनाशिल्ले. ऑल्दो म्हणजे आलवारा लँड ही ओरिजिनली गव्हर्मेंटाची लँड, मोकासो लँड ही ओरिजिनली गव्हर्मेंटाची लँड दिल्या आसतली गव्हर्मेंटात तेका. बट आमच्या गोंयकारांत बांदलेलें घर व सामान्य गोंयकाराक तेजें घर कायदेशीर जावचें ह्या उद्देशान म्हणजे गव्हर्मेंटात अंडर लँड रेव्हेन्यू कोड 1968 एका सेक्शन 38(a) इंट्रोड्यूस केला. प्रोसेस सिम्प्लिफाय केला आनी प्रोसेस सिम्प्लिफाय करता आसतना मॅक्झिमम 400 स्क्वेअर मिटराचो प्लॉट किंवा ता घर आनी घरा भोंवतली 2 मीटर जागा 2 मीटर सरावंडींग जागा ही तेका दिवपाची थारायल्या. म्हणून हातूंतल्यानूय बी म्हाजें अजुनूय मत आसा आनी हांव 100% आसा की मोर दॅन 95% ऑफ द गोंयकार जे आसा पळय न्ही 70 आसतले, डिवचल आसतले, सांग्या, केप्यां, काणकोण ह्या ग्रामीण भागांत रावपी लोक जे गेली कितलींशींच वर्सां जनरेशन टू जनरेशन हांगा रावता ह्या लोकांक हाजो 100% फायदो जातलो. हाजे फॉर्म्स हे जाता तितके बेगीन आमचे डेप्युटी कलेक्टर्स मामलेदार हांगासर अवेलेबल जातले. खूब इजी प्रोसेस हाजोय करून दवरलेलो आमी. हाजो रेट नोटिफाय जातलो. हेजो अजून रेट आमी नोटिफाय करूंक ना बट तेजो प्रोसेस सिम्प्लिफाय करता आसतना ओरिजिनली आसलेले गोंयकार म्हणजे आमी म्हणटा की तो 61च्या उपरांत रोखडेच तेणी घर बांदलां, तेणी रिपेर केलें, घर वाडयलें, ह्यो सगळ्यो गजाली कन्सिडर्ड करून आमी म्हणटा तशें तेका 28 फेब्रुवारी 2014च्या पयलीं जेचें घर आसा तेका हें कायदेशीर घर करपाक आमी हेका मदत करतले. म्हणूनच कायदेशीर घर मान्यता वा मालकी हक्क सुदारणा ह्या कायद्यांत आमी हो दुसरी योजना आसा. म्हजें घर हाच्या अंतर्गत कोमुनिदाद जमनीचेर बांदलेल्या घराचें नियमितीकरण म्हणजेच आमी म्हटलां परत 28 फेब्रुवारी 2014 हांव मुद्दामून 28 फेब्रुवारी 2014 इतक्याच खातीर म्हणटा रुका एक्ट म्हणजे रेग्युलरायझेशन ऑफ द अनऑथरायज्ड कन्स्ट्रक्शन हो एक्ट आमी 28 फेब्रुवारी 2014 धाडलेलो. ताज्या पयलीं 15 वर्सां म्हणजे तो मनीस आज गोंयांत जर 30 वर्सां पयलीं आयला रावता आनी आमच्या काही जाग्यांचेर म्हणजे वेगवेगळ्या कोमुदादी जाग्यांनी जे गोंयकारांनी घरां बांदल्या त्याच कोमुदादीतले जे जणकार आसात, गांवकार आसात तांच्यांनी घरां बांदल्या, तांची घरां रेग्युलरायज जावपाक जाय. म्हणून सरकारान म्हणजे हांव तितूर कायदेशीर वतना कायदेशीर बाब सुरेंद्र नायक उलयता आसतना उलयला आनी तांणी हितूरले डिटेल्स सांगला. बट कोणाचेंच घर मोडून वयचें न्ही. कारण आमी पळयता की म्हाजे कडेन आशिल्ल्यो वेरियस वेगवेगळ्या त्यो काणकोण पासून पेडण्या पर्यंत वेगवेगळे लोक वेगवेगळे फावटी रिप्रेझेंटेशन घेवन आयल्या. आमची केस NGTन चलता, आमची केस हायकोर्टात चलता, थोडे जाण तर सुप्रीम कोर्टात सुद्दां गेल्या. आतां ह्या घराक
मालकी हक्क दिवपाचे जे आमी म्हणटा हे सरकाराचें कर्तव्य आसा आनी जेका आमी म्हणटा इट इज रायट टू शेल्टर अंडर द आर्टिकल 21 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया हाच्या अंतर्गत हे दिवप गरजेचें आशिल्लें म्हणून सरकारान हो निर्णय घेतला. काही कोमुदादींनी हाजें स्वागत केलें. हांव खरोखरूच त्या कोमुदादींचें अभिनंदन करता. वेगवेगळ्यो कोमुदादी आयज फुडें येवपाक लागलेल्यो आसा की ज्या जाग्याचेर तेंच्यांनी म्हटलें की हय आमचेच गांवकार रावले. हांव तेंचें खरोखरूच मना पासून अभिनंदन करता. खुबश्यो सरपंच पंच हांच्यांनी तेजें अभिनंदन केलां. तांचेंय हांव परत एकदां तेंचें स्वागत करता कारण ह्या बऱ्या विधेयकाक आनी बऱ्या कार्याक तुमी सगळ्यांनी सपोर्ट करप हें गरजेचें आसा. राजकारणा खातीर काही लोक राजकारण करपाक लागल्या. हांव त्या हितूर वचना आनी म्हाका त्या हितूर आयज वयचलोय ना कारण मुळात म्हज्या गोंयकाराक म्हजें घर हें ताका कायदेशीर करून दिवपाक ताका मदत करपाक जाय. म्हणून जे राजकारण करता ताका म्हाका दिसता ह्या घरांनी रावपी लोकांनी तांकां हाजें राजकारण कितें हें समजून सांगचें कारण जांकां सातत्यात लोकांक त्रास करपाक जाय. हांव पळयता की थोड्याच दिसा पयलीं म्हाजे कडेन काही लोक आयले. हांव स्पेसिफीक हितूरलें नांव घेयना मागीर थंयसरल्या कोमुदादींक वायट दिसता. स्लॅब म्हणजे घर पयलीं बांदलां आनी आतां परत स्लॅब घालतलो जाल्यार 2 लाख रुपया दी म्हणटा आनी 2 लाख रुपया दिता आसतना तो पयशे म्हणजे रिसिप्टूय कसली दिना. परत कमिटी बदलल्या काय परत पयशे मागतले. अशा पद्दतीचे विविध हॅरेसमेंट म्हणजे 20 वर्सां 25 वर्सां पयलीं बांदलेल्या घराक सुद्दां तो म्हणटा हाऊस रिपेर करतलो जाल्यार परत पयशे मागता. स्लॅब घालतलो जाल्यार परत पयशे मागता. अशें कंटिन्युअसली कितलीं वर्सां पयशे दीत रावतले म्हणजे 2 जनरेशनां अशेच पयशे दीत रावतले काय कितें अश्यो विविध गजाली ह्या बाबतींत जाता. पण हांकां कायमचें सोल्युशन काडचें. पण आमी हितूच करता आसतना खंयसरूच कोमुदादीक लॉस जावचो ना. कोमुदादीचे 100% पयशे ज्या रेटीत आमी ठरयता त्या रेटीत कोमुदादीक मेळटले हाजी खात्री बी सरकार घेतले कारण आमकां कोमुदादीक लॉस करून दिवपाचो ना. आनी त्याच बरोबर म्हाजी रिक्वेस्ट आसा कोमुदादवाल्यांकूय बी ही एनक्रोचमेंट सरकारान करूंक नासली. घडये कदाचित जेचे कोणाचे जेन्ना सरकार आसले तेन्ना आनी ही जी आसा पळय न्ही वीथ म्हणजे 99% तरी वीथ कन्सेंट कोणाच्या ना कोणाच्या कन्सेंटान ह्यो काही गजाली जाल्ल्यो आसा. घडये कदाचित तेन्नाची कमिटी आसतली म्हणून तांची घरां आतां मोडून वयची अशें आमचें म्हणणें ना. बट हेंच फुडें कोणीच अशा पद्दतीचो एनक्रोचमेंट करूंक दिवचो न्ही. ना कोमुदाद जागेचेर किंवा ना गव्हर्मेंट लँडाचेर म्हणजे आमी लँड ग्रॅब करपाक दिवचे ना. म्हणून आमी म्हटलां की ही सगळी स्कीम जर आमी 15 तारखेच्यान जर 15 सप्टेंबराच्या उपरांत फॉर्म काडटा आसत जाल्यार तेन्ना आमी म्हणजे नंबर डायल केल्या उपरांत फॉर एग्जाम्पल 100 नंबर डायल केल्या उपरांत पुलीस सेक्रेटरी तलाटी मामलेदार आनी डेप्युटी कलेक्टर हांकांय पावर दितले की कशाच पद्दतीचें कन्स्ट्रक्शन विदाउट एनी परमिशन ऑफ गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीज म्हणजे पंचायत TCP किंवा हे हाज्या शिवाय करूंक मेळचें ना. एनीवन कॅन कम म्हणजे आमचो एनी ऑथॉरिटी कॅन कम अँड कॅन स्टॉप आनी वील आस्क देम टू द ह्यूज फायन. म्हणून तर आमी ह्या पद्दतीचे हे लिगलायज करता आसतना सुद्दां हेन्स फोर्थ अशा पद्दतीच्यो खंयच्याच पद्दतीचे इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन येवपाक दिवचें ना. इन्क्लुडींग आपल्या ओन जागेन सुद्दां जर घर बांदता आसत जाल्यार ती प्रक्रिया आमी सुटसुटीत करपाची थारायल्या. ताका तें कन्स्ट्रक्शन लायसन हे पंचायतींतल्यान आनी म्युन्सिपालिटींतल्यान आपलें स्वताचें घर बांदपाक दितले. ताजेरूय बी आमी थोड्या दिसाच्या भितर येतले. म्हणून आमी म्हटलां की हेन्स फोर्थ नो ऑन गव्हर्मेंट लँड आसतले किंवा कोमुदाद लँड आसतले कशाच पद्दतीचे एनक्रोचमेंट जावंक दिवचें ना. म्हणून गोंय सरकारची म्हजी घर योजनेक कोमुदादीच्या लोकांनी आनी बाकीच्या सगळ्या लोकांनी हाका सपोर्ट करचो आनी जे लोक आत्तां रावता निदान म्हणजे तांच्या तकले वयली टांगती तलवार ही वयची हाच्या खातीरूच सरकाराचो प्रयत्न आसा. आमी जें म्हटलां की आपलें गोवा रेग्युलरायझेशन ऑफ द अनऑथोरायज्ड कन्स्ट्रक्शन अमेंडेड बिल 2025 बाब सुरेंद्र नायक हांणी वेवस्थीत रित्या एक्सप्लेन केलें की आमी पयलो कायदो हाडलेलो आपल्या जागेन कोणी घर बांदलां तर इल्लिगल म्हणजे ते आमी म्हणटा इरेग्युलर बांदलां नॉट इल्लिगल कारण तेणी स्वताच्या जागेन बांदलां फक्त बांदता आसतना परमिशन घेवंक नासलें कन्स्ट्रक्शन लायसन घेवंक ना ऑक्युपन्सी घेवंक ना म्हणून तेजें घर इरेग्युलर जालां. इल्लिगल न्हू ते रेग्युलर करपा खातीर तेणी सगळ्यो फायन भरच्यो म्हणजे जितके पयशे रेग्युलर घर बांदपा खातीर लागता तितकेय पयशे आसा तशे परत तेणी भरचे आनी आपलें घर लिगल करचें. अशें न्ही की इल्लिगल बांदलें म्हणजे तें लिगल जाता बट ते पयशे भरून जाता ताका फायन दिवन जाता.
म्हणून हे जे आसा पळय न्ही आमी फाटले फावटी एप्रॉक्सिमेटली एक 28,000 लोकांनी सुमार एप्लाय केल्ले भितरली 10,000 लोकांची घरां म्हणजे जवळपास 1.5 ते 2 लाख एप्रॉक्सिमेटली अकॉर्डिंग टू देअर एरियाज ही भरून ती लिगल जाल्या आणि तेजे आतां तांकां बँक लोन आसतलें किंवा आपलें घर पूर्ण कायदेशीर जाल्याची हेज्यो सर्टिफिकेटी ताका मेळ्ळ्या अशा पद्दतीची काही गजाली उरलेल्यो त्यो लिगल करपा खातीर आमी रुका एक्ट म्हणजे गोवा रेग्युलरायझेशन ऑफ द अनऑथरायज्ड कंस्ट्रक्शन हेका अमेंडमेंट हाडल्या आनी हो रेग्युलरायज करपाचो थारायला हो एक्ट हांवें हांगा इतक्याच खातीर सांगलो कारण आयदर गव्हर्मेंट लँडांत बांदलेलें घर आयदर कोमुदाद लँडांत बांदलेलें घर गव्हर्मेंटाचे पयशे फारीक करपाकूच जाय कोमुदादीचे पयशे फारीक करपाकूच जाय बट अशें जावचें ना तें घर हें कायमचें कायदेशीर जावचें ना ह्या विक्या खातीर सांगता कारण जे कायदेशीर घरां बांदल्या तांकां दिसतलें की सरकार हांकां फुकट सोडटा काय कितें ना सरकार ह्या कोणाकूच फुकट सोडिना सरकार ह्या सगळ्या लोकां कडल्यान रितसर जितकी फायन जाता म्हणजे जितके घरा खातीर फॉर एग्जाम्पल घर जर 1990 बांदलां तेन्ना कन्स्ट्रक्शन फीज लायसन्स कितले आसले ते धरून प्लस 10% अशा पद्दतीचो एक कॅल्क्युलेशन करून रेट आसतलो आनी ते पयशे रेग्युलरायज करपा खातीर सरकार घेतले म्हणून बाकीच्या लोकांच्या तकलेन नाजाल्यार असो वचो न्हय कारण सरकार तांकां फुकटूच सोडपाच्या सरकार हेंची घरां आतां फुकट ना आमी करचें हांवें परत एकदां सांगलां हे आमी फक्त तांचे कायदेशीर सगळें करता आसतना सरकाराच्या तिजोरीत जितके पयशे कायदेशीर रित्या कायदेशीर घर बांदता आसतना येवपाक जाय आसले तितके पयशे जे आसा पळय न्ही हे आमी अंडर गव्हर्मेंट लँड आसतले कोमुनिदाद लँड आसतले प्रायवेट लँडान बांदलेले लँड आसतले ह्या सगळ्या जाणांचे पयशे हे मेळटले फक्त हाचो चडांत चड फायदो म्हणजे पयशांच्या बाबतींत जो जातलो हे 1972च्या पयलीं जेंची घरां आसा तांच्या कडल्यान मात फक्त आमी दोनूय फावटी 1,000 रुपयाच घेतलेलो आसा तेंची जुनी घरां कारण ते मूळ गोंयकार आमचे जे खूब पयलीं पासून जेंच्यांनी घरां जे आसले म्हणून ते फक्त आमी 1,000 रुपया घेतलेलो आसा हांव 5वो विशय मांडटा हांवें 4 विशय तुमकां क्लियर सांगले 20 पॉयंट प्रोग्राम 1975 सरकारान स्कीम हाडलेली मूळ ह्या स्किमीच्या अंतर्गत एप्रॉक्सिमेटली 6,000 लोकांक प्लॉट दिल्या बट तांकां क्लास 1 ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट दिवंक ना म्हणून आयज 20 पॉयंटांचे घर सुद्दां डेमोलिश जालें आनी घर डेमोलिश जालें काय सरकाराक आनी मुख्यमंत्र्याक गाळी सवण्या पलीकडे लोक दुसरें कांयच करिना कारण तेजोच शेजारी तेजेर कंप्लेन घालता हायकोर्ट कोर्टाची ऑर्डर पास करता आनी आमचे डेप्युटी कलेक्टरान हेका तें घर मोडूंक वयचें पडटा आनी घर मोडूंक गेलें काय दिसता मुख्यमंत्री आनी मंत्री घर मोडटा पण हातूंत कसलोच म्हजो किंवा म्हज्या सरकारांतल्या लोकांचो संबंद नासता हायकोर्टाच्या ऑर्डरीचें पालन करचें पडटा म्हणून आमी म्हटलां की 20 पॉयंट प्रोग्रामांतलें घर सुद्दां कायदेशीर जावचें म्हणून ताका क्लास 1 सर्टिफिकेट आनी अकॉर्डिंग टू द एरिया म्युन्सिपालिटी किंवा पंचायत ज्या जाग्यार आसा जितको FAR ताका मेळटा तितकें घर तेजें आमी रेग्युलरायज करून दितले तितके तेणी पयशे भरपाचे आनी ताका दिल्लो घर जें आहा तें तेणी कायदेशीर करून घेवपाचें पयलें घर जर कोणी A मनशाक प्लॉट दिल्लो तेणी C मनशाक विकला आसतलो बीन सीक विकला जाल्यार C मनशाच्या नांवाचेर तें घर जें आसा पळय न्ही एट प्रेजेंट ज्याच्या पोजिशनान आसा आनी तेणी लिंक डॉक्युमेंट दिता आसत जाल्यार तेज्या नांवार आमी घर करतले कारण आमकां मदल्यो झगड्यो वाडोवपाच्यो ना आमी प्लॉट वेकंट आसलेलो आमी परत घेतले ही आमची योजना जी जाली ही 5वी योजना आसली हातूंतली स्टॅम्प ड्युटी योजना जी आसा ही आमचो बाब सुरेंद्र नायक हाणें उलयता आसतना सांगलें कारण आमी पळयता कारण घर ट्रान्सफर करतलो आसत जाल्यार सुद्दां जवळपास 3% त्या घराच्या व्हॅल्यूचे भरचे पडटाले बट ते सुद्दां आमी सुटसुटीत करून दवरलां आनी फक्त 5,000 रुपयान तो डायरेक्टली स्टॅम्प ड्युटी हाच्या अंतर्गत हे ट्रान्सफर करूं शकता हो एक रिफॉर्म जो आसा पळय न्ही हो हातूंतल्यान आमी हाडला हो 6वो रिफॉर्म्स आशिल्लो जेणे करून तो म्हज्या घराक हो फायदो जावपाक शकता म्हणजे जाणटेले आवयक जर दिसता आपल्या चलयेच्या नांवार सुद्दां घर तें ट्रान्सफर करचें जाल्यार तिज्यान तें घर जें आहा तें ट्रान्सफर करूं येता ना जाल्यार लिगल डॉक्युमेंट सरकाराक 2 लाख रुपया दिवचे पडटा म्हणून एकदां तें घर ट्रान्सफर करिनासतना उरता आनी घर तशाच पद्दतीत हितून कोणूच तें सारकें करपाक वचना दुसरें आमी जेका म्हटलां की कन्स्ट्रक्शन एंड ऑक्युपन्सी एप्रुवल्स हे दोन्ही मेड फास्टर म्हणजे दोन्ही कन्स्ट्रक्शन लायसन आणि ऑक्युपन्सी ह्यो दोन्ही फास्ट ट्रॅक करपा खातीर पंचायती आनी म्युन्सिपालिटी मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम 15 दिसाच्या भितर पंचायतींनी ह्यो कन्स्ट्रक्शन लायसन आनी ऑक्युपन्सी लायसन ह्यो दोनूय दिवपाक जाय जेणे करून सामान्य मनशाक जो घर बांदता ताका कसल्याच पद्दतीचो त्रास जावचो न्ही सगळे सरपंच आनी सेक्रेटरी हांच्यांनी हेजी नोंद घेवची कारण 15 दिसाच्या भितर
म्हणजे आणि इवन दो कावन्सिलर आणि चेअरपर्सन 15 दिसाच्या भितर तुमकां कन्स्ट्रक्शन लायसनूय दिवपाक जाय आणि तुमकां आपले ऑक्युपन्सी दिवपाक जाय. विदीन 15 days तुमकां एक्सपेडायट करपाक जाय. अदरवायज इट इज एन डीम्ड टू बी हे तेंचें जातलें हे तुमी लक्षात घेवपाची गरज आसा. तिसरी गजाल म्हणजे आमी 8वी गजालीचेर येता. आमी जेका म्हटलां की हाऊस रिपेर सर्टिफिकेट. आतां पर्यंत हाऊस रिपेर सर्टिफिकेट पंचायती किंवा म्युन्सिपालिटी ज्यो आसल्यो पळय न्ही ह्यो टायमार दिनासल्यो आनी ह्यो टायमार दिना म्हणून आतां हांव सगळ्या लोकांकूय आव्हान करता की जेन्ना जेन्ना आपल्या घराच्या रिपेर करपाक वचपाचें आहा तेंच्यांनी कायदेशीर हाऊस रिपेर सर्टिफिकेट ही पंचायतींतल्यान किंवा ती म्युन्सिपालिटींतल्यान तेंच्यांनी हाऊस रिपेर सर्टिफिकेट घेवची. हाऊस रिपेर सर्टिफिकेट घेवपाक सुद्दां पंचायतीन नोटिफाय केल्या त्या प्रमाणे तें घर केदें आसा हें पळोवन ताका फीस जी आहा पळय ही चार्ज करची आनी विदीन 3 days हाऊस रिपेर सर्टिफिकेट दिवची. कारण ही आमी दिता ती मूळ त्या घरांत रावपी मनशाक जो हाऊस टॅक्स फारीक करता आमकां लिगल डॉक्युमेंटांनी वचपाची गरज ना. जेणी हाऊस टॅक्स फारीक करता तेणी जेन्ना हाऊस टॅक्स फारीक करता ती पावती लायली लायट आनी उदक बील हाजी पावती लायली काय ताका डायरेक्टली ती आमकां तें घर कोणाच्या नांवार आसा तेजे 114 नांवां कितल्या जाणांची आहा तेजी NOC हाडली काय कितें हें विचारपाक बसपाची गरज ना. विदीन 3 working days वी वॉन्ट टू इश्यू द हाऊस रिपेर सर्टिफिकेट हें इश्यू करप गरजेचें आसता आनी तें सगळ्या जाणांनी करचें ही म्हाजी सगळ्या जाणांक रिक्वेस्ट आसा. आमी म्हणटा की बायफर्केशन मेड सिंपल. एकाच घरान रावपी 2 भाव जेंकां आपल्या घराचे A आनी B करून जाय आसता. आज पर्यंत पंचायती आनी म्युन्सिपालिटी अशा घरात कारण बरते फावटी आपल्याक लायटीचो मिटर वेगळो घेवपाचो आसता उदकाचो मिटर वेगळो घेवपाचो आसता कदाचित ताका टॉयलेटीक स्किमींग एप्लाय करपाचें आसता. घडये कदाचित एकदां आमी म्हणटा की अटल आश्रा आवास योजना जी मेळटा ताच्या खातीर एप्लाय करपाचें आसता. हाऊस रिपेर किंवा हाऊस लोना खातीर एप्लाय करपाचें आसता. वेगवेगळ्यो गजाली आसता. बट पंचायती आनी म्युन्सिपालिटी त्या दोगांय जाणांनी सायन मारून जेन्ना एप्लिकेशन दिता ताका प्लॅन हाड डिवायड करून दाखय हे कांयच न करता दोगांयची एप्लिकेशन आनी हाऊस सर्टिफिकेट त्यांच्यानी ज्या पद्दतीन डिव्हिजन करून दिला ताका तुमी डायरेक्टली 37/A आणि 37/B असे 2 हाऊस नंबर दिवपाक जाता आनी दिवपाक जाय. हाजें आमी प्रोसेस वो सिम्प्लिफाय करून म्युन्सिपालिटी आनी पंचायती ह्या दोगांयकूय दिला. त्या दोगांय जाणांनी हो प्रोसेस जो आहा तो इजी करून तांकां हाऊस रिपेर सर्टिफिकेट दिवची हें आमचें म्हणणें आसा आनी सरकारान त्या पद्दतीचो सर्क्युलर इश्यू केला. हाज्याय खातीर तुमकां प्रॉपर पंचायतीन डायरेक्टर ऑफ पंचायतीन हें काडला आसतलो की तांचे कडल्यान फीस कितली चार्ज करपाची ती आनी तुमी वेगवेगळो दोगांयचो हाऊस टॅक्स जो आसा अकॉर्डिंग टू देअर एरिया सेपरेटली हाऊस टॅक्स सेपरेटली गार्बेज टॅक्स हेन्स फोर्थ तुमी तांकां चार्ज करपाक शकता आनी तो चार्ज करपा खातीर तुमी सुरू करा. म्हणून आमकां बायफर्केशन प्रोसेस जो आसा पळय न्ही हो व्हेरी सिम्प्लिफाय करता आसतना आमी क्लियर केल्लो आसा. लास्ट गोवा रिहॅबिलिटेशन बोर्ड ॲक्ट 2006 हाच्या अंतर्गत जवळपास आमच्या कडेन आत्ता फिगर आहा त्या प्रमाणे 400 पेक्षा चड लोकांक हाच्या अंतर्गत आमी फ्लॅट्स दिल्ले. वेगवेगळे कडेन गोंयान अशा पद्दतीचे तेन्ना तांकां फ्लॅट्स खंय तरी आमी रिहॅबिलिट करपा खातीर म्हणून फ्लॅट्स दिल्या. आज त्या फ्लॅट्सांची कंडिशन म्हणजे 30 वर्सां पयलीं दिल्ले फ्लॅट आज तेजी कंडिशन अत्यंत वायट जाल्ली आसा. तांकां हाऊस तो रिपेरूय करपाक मेळना आनी ओनरशीप डॉक्युमेंटूय तेंच्या कडेन ना. आमी हो प्रोसेस सिम्प्लिफाय करता आसतना जवळपास 450 फॅमिलींक वो डायरेक्टली त्या फ्लॅटाच्या ओनरशीप अलॉंग वीथ द लँड्स हे तांकां दिवपाचें थारायलां. जेणे करून ते रावता तो फ्लॅट हो म्हजो फ्लॅट जावचो तो सरकाराचो न्ही आनी तो सरकाराचो आसल्या कारणान ते रावता त्या अपार्टमेंटाक गेले कितलींशींच वर्सां तेंच्यांनी पेंटूय मारूंक ना आनी तो लिपूय करूंक ना कारण तांकां दिसतना तो सरकाराचो दिसता. ती पूर्ण रायट हो ताका दिवचो म्हणून सरकारान हो निर्णय घेतला. त्या खातीर म्हजें घर ह्या योजनेच्या अंतर्गत आमी अशा पद्दतीत वेगवेगळ्यो 10 येवजण्यो ह्यो लोकांच्या मुखार दवरल्या. सामान्य गोंयकारान ताचो फायदो घेवचो आनी सामान्य गोंयकाराक म्हणजे अशा पद्दतीचे वेगवेगळे ऑब्स्ट्रक्शन्स वेगवेगळे फावटी ह्यो वेगवेगळ्यो गजाली ज्यो जाताल्यो तितूर सिम्प्लिफाय करपा खातीर आमी ही गजाल केल्ली आसा. म्हाका सांगता आसतना खूब खोस भोगता की गोंयांतलो हॅपिनेस इंडेक्स वाडचो आनी हॅपिनेस इंडेक्स वाडपा खातीर आमी ह्यो गजाली करता आसतना हितून घर हो खूब म्हत्वाचो कंपोनंट आसा आनी घर हें जर जेन्ना
हे घेतले हांव इतकें सांगता आनी परत एकदां म्हणजे स्वप्न आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय करपा खातीर आमी सगळ्या जाणांनी हातभार लायलो आनी तें जालें. आतां तांचें स्वप्न आसा विकसीत भारत 2047. आमी विकसीत गोवा 2037 हो करपा खातीर आमी सगळे जाण कार्यरत आसतले. बट विकसीत गोवा 2037 जाता आसतना म्हजो एकटोय गोंयकार हो फाटीं उरचो न्ही. प्रत्येक गोंयकाराचे मुळावे प्रश्न सुटावे जावचे म्हणून म्हजें सरकार जें आसा हें कार्यरत आसा आनी ताका सगळे जाण तुमी तेजो बेनिफिट्स घेतले हाजी हांव आशा व्यक्त करता. आनी चवथीच्यो उणीत म्हज्या सगळ्या लोकांक हांव परबी भेटयता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. सर, तुमचे खूब खूब उपकार. आशा बाळगिता की तुमचे उलोवप आयकून कोणाक कितें दुबाव आशिल्लो तो आतां स्पश्ट जाला आनी हाचे उपरांत चडांत चड लोक ह्या योजनेचे लाभ घेतले. आता आयच्या सत्राच्या औपचारीक भागाचो समारोप करतना महसूल खात्याच्या उपसचिवान उपकाराचे उलोवप करचे अशें हांव मागतां. म्हाका खबर आसा थोडेशे म्हाका दिसता लायव्ह इंटरॅक्शनांतल्यान म्हजें थोडेशें भाशण सगळ्यांच्या पर्यंत पावूंक ना. हांव शेवटी परत एक 5 मिनटांत घेता कारण टॅक्निकल प्रॉब्लेम जाल्ल्या कारणान म्हजें भाशण तुमच्या पर्यंत पावलें ना. म्हणून हांव म्हजें घर ही योजना जी आसा निव्वळ आमच्या सरकारात इतक्याच खातीर हाडल्या की म्हजो मूळ गोंयकाराक ह्या सगळ्या योजनांचो फायदो जावचो जेणे करून तेजे रेव्हेन्यू लँडांत कोमुनिदाद लँडांत 20 पॉयंट प्रोग्रामात किंवा बायफर्केशन ऑफ द हाऊस किंवा हाऊस रिपेअर लायसन किंवा रिहेबिलिटेशन बोर्ड हाच्या अंतर्गत दिवपी सगळ्या घरांक ताजो फायदो मेळचो म्हणून ही योजना हाडलेली आसा. येता त्या 15 सप्टेंबराच्या उपरांत ह्या योजनेचे फॉर्म्स हे सगळी कडेन अवेलेबल आसतले. ह्या सगळ्या फॉर्मांचो जाता तितके बेगीन सगळ्या लोकां पर्यंत आमी पावयतले आनी ताजो फायदो हो सगळ्या जाणांक मेळटलो. मानादीक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यानी आत्मनिर्भर भारत ही योजना हाडली आनी ती स्वयंपूर्ण गोंय करपाक तुमचे सगळ्यांचे सहकार्य लाभलें. आतां तांच्यांनी विकसीत भारत 2047 म्हटलां. आमी विकसीत गोवा 2037 करपा खातीर आमी कार्यरत आसता. पण विकसीत गोवा 2037 जाता आसतना आमचो मूळ गोंयकार हो खंयच्याच योजने पासून वंचीत उरचो न्ही आनी विशेश करून तेज्या घराचो प्रश्न हो सुटावो जावचो म्हणून म्हजें घर योजना आनी म्हजें घर योजना ही योजना आमी इतकी सुटसुटीत आनी खुबूच पयले फावटी म्हणजे हो तसो पळोवंक वतात जाल्यार गोंय सरकारचो ऐतिहासीक निर्णय आसा. आमी लँड आनी घर ह्या दोनूय बाबतींत हाडलेलो. हेका सहकार्य करप हे सगळ्या ऑफिसरांच्या बरोबर कोमुदादीचेय बी सहकार्याची गरज आसा. ज्या ज्या कोमुदादींनी हेका म्हणजे ठराव समर्थनार्थ घेतला तांचे हांव खूब खूब अभिनंदन करता. बरेचशे जाण जे राजकारण करतात ते राजकारण बंद करतले, ह्या योजनेक सपोर्ट करतलो आनी आमचो मूळ गोंयकार आनी गेली म्हणजे 40 वर्सां पासून जो गोंयांत रावपी ह्या सगळ्या जाणांक ह्या योजनेचो लाभ खूब मोठ्या प्रमाणात जातलो हाजी हांव अपेक्षा करता. आनी परत एकदां म्हणजे विकसीत गोंय जाता आसतना आमच्या गोंयांतलो प्रत्येक मनीस हो विकसीत जावचो ह्या भावनेंतल्यान आमी ही म्हजें घर योजना हाडल्या. हांव चवथीच्यो परत एकदां तुमकां सगळ्या जाणांक उणीत परबी भेटयता आनी गणपती बाप्पा मोरया म्हणून म्हजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं.
घर हे सपन पुराय करपाचे वाटेर आसा. आमचे महसूल खात्याचे सचिव आणि संयुक्त सचिव जांचे निरंतर मार्गदर्शन आणि अखंड प्रयत्ना कारण ह्या म्हत्वाचे सुदारणा आमकां घडोवन हाडपाक मेळ्ळ्या. हांव तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच सगळे अधिकारी स्वयंपूर्ण मित्रां आनी सहभागी जाणी ह्या कार्यांत वांटो घेवन तें लोकां मेरेन पावचें म्हण योगदान दिलां त्या सगळ्यांक आमी उपकारी आसात. सगळ्या म्हत्वाचें म्हटल्यार आमी गोंयच्या गराब्यांक मान्यताय दिल्या तांचो विश्वास आनी अपेक्षा पुराय करपाक ही प्रक्रिया मार्गदर्शक थारतली. आमी सांगातान स्वयंपूर्ण गोंयच्या माध्यमांतल्यान सगळ्यां खातीर घर, प्रतिश्ठा आनी स्थिरताय निश्चित करचे खातीर कटिबंद आसात. हें सुत्रांनी हांव तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. औपचारीक कार्यावळ हांगाच सोंपल्या. आतां म्हजें घर ह्या योजनाचेर चर्चा आनी प्रश्ना खातीर माची उक्ती आसा. कोणाक कितें प्रश्न आसा जाल्यार तांच्यांनी विचारचे. फक्त प्रश्न विचारच्या आधी मातसो मायक आपलो अनम्यूट करा, कित्याक नाल्यार आवाज येवचो ना. Yes, sir. उलय. Right, sir. Congratulations for this very important bill which is passed. It will help lot of goal. म्हणजे दोन्ही मुद्दे आहा. एक आमका CRZ लागता. I see that on your pamphlet it is already mentioned that regulation unauthorized amendment bill that CRZ home built before 91 will be now included. So can you direct the CRZ, because there are a lot of cases pending. Now last week also there are houses demolished in our area because of personal reason. So kindly that no action should be taken of demolition because these are houses are all 91 from fishermen. The second one, sir, I would request you because CRZ has a bigger role to play in this area. तुझो प्रश्न सांग. Second point is, see, these cases are related all to आमचे common person. आता असल्यो additional director पंचायताक खूप केसी आहा, landlocked properties, and ते कोण kitchen बांधला. So those cases on this bill should be disposed fast because they can, because as long as in their area, they have give them 6 months or something to either regularize or dispose the cases because ही खूप केसी उणी जातल्यो इतलेंच. पहिलो प्रश्न तुझो सीआरझेडात 1991च्या उपरांत सीआरझेड आयला. त्या ती 1991च्या पयलीं ज्याची स्ट्रक्चर्स आसात ओके तेका म्हणजे 1972च्या प्लॅनाचेर लागलेले आसत जाल्यार जर तेका डायरेक्ट बेनिफीट मेळटलो कारण ह्यो 2 सर्टिफिकेटी पयलीं मेळनासल्यो त्यो मेळटल्यो आतां तेका तेजो व्हडलो बेनिफिट्स तेका मेळटलो. आनी 1991च्या पयलीं जे अशा पद्दतीच्यो केसीस आसा आमी सीआरझेडाक ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन दिता की ह्यान फुडें डेमोलिशन जे आहा पयलीं 1991च्या पयलींच्या केसीसाचें जावचें ना. त्या खातीर तेजी इन्स्ट्रक्शन्स पास ऑन करता तो जातलो. दुसरे जे तुवें सांगला वेरियस किचन वेरियस रूम्स येते तांच्यांनी एप्लाय करपाचें अंडर द रुका तांकां आमी एक तर रेग्युलरायज जातले अदरवायज तेंचे रेग्युलरायज जायना आसत त्या कायद्याच्या अंतर्गत जाल्यार डेमॉलिश जातले. पूण जरी केसीस म्हणजे DOP आसले डायरेक्टर ऑफ पंचायत किंवा आनी खंयसरी सुद्दां जर आसल्यो जाल्यारूय त्यो रेग्युलरायज करपा खातीर तेजो फायदो तांकां मेळटलो. हय तुमकां मनापासून धन्यवाद. आणि हे बायफोर्केशन बी अशें की आमकां नगरपालिकेन खूबशे त्रास जाय लोकांची म्हणजे भावांची खूबशे आमकां कंप्लेंट येतल्यो आणि नवे सेपरेट कनेक्शन घेवंक मेळना उदकाचें कनेक्शन सेपरेट घेवंक मेळना म्हणून ते तुमकां टीम सगळ्या टिमीक मनापासून धन्यवाद. आणि ह्या गणपतीच्या टायमार तुम्ही केला म्हणून आणि एकदा तुमकां आणि मोदीजी हांव धन्यवाद म्हणटा. थँक्यू. नेक्स्ट हय उलय उलय वय वय हय हय. तर तुमचे पयली अभिनंदन करता की तुम्ही हे बिल पास केल्याबद्दल की गोयच्या आणि आमच्या गावच्या लोकांक सगळ्यांक हेजो फायदो जातलो. माझी 2 क्वेरी आसा सर की जी घरां आसा आतां
ज्यांची 114चेर नांव आसा आणि तेंचे बाकीचे उलोव नाकात. हॅलो हांव उलय तूं आयकोंक येता. ज्यांची घरां आसा सर गांवांत आमच्या की ज्यांची घरां 114चेर नांव ना तेंचे आणि ती सर्वे नंबरान डिमार्क जाल्ली येना पण ती घरां पंचायतीन 1962 to 1972 रजिस्टर आसा. हेंच्याक लागून सर कितें करपाचें प्लस जी घरां प्रायवेट प्रॉपर्टीन आसा आणि ती ओनरशीप ना तेंचे कडेन जेंचे ते हे अदर रायट्सान आसा तांकां लागून कितें करपाचें सर. तुवें पयलो विशय जो सांगलो त्या विशयाच्या अंडर तांकां दोगांयकूय सर्टिफिकेट डेप्युटी कलेक्टराची सर्टिफिकेट मेळटली की तेंचें घर जें आसा हें सर्वे प्लॅनाचेर आसा म्हणून आनी ती सर्टिफिकेट लावन तेंच्यांनी पंचायतीक एप्लाय करतले आमी सांगला तशें आनी पंचायतीन ताका घर हें कायदेशीर घर म्हणून बट सर्वे हेजेर जर आसत 114चेर आसा पण डिमार्केशन ना 114चेर जर पयलींचे आसत जाल्यार ताजो आमी पॉझिटिव्हली विचार करूं शकता कारण जर ते पयलींचे आसत जाल्यार ओके चुकून उरला सर्वे प्लॅनाचे लागत जाल्यारूय तेजो विचार जातलो. ओके दुसरें जें तुवें सांगला पळय न्ही म्हणजे अदर रायट्स तूं घर बांदलेलें आसा प्रायवेट लँडान बट तेतूर बाकीचें आसा तें घर रुखाच्या अंडर कायदेशीर जावपाक कांयच हरकत ना. पयलीं ज्यो डिफिकल्टीज आसल्यो कारण तेणी घर एक तर आपल्या कॉमन प्रॉपर्टीन बांदलां दुसऱ्यान कोणीच ऑब्जेक्शन जर दिवंक ना रुखाच्या अंडर तेणी एप्लाय करपाचें आनी ज्यो कोणाच्या भाटकाराच्या जागेंत जर घर बांदलेलें आसत जाल्यार ही वॉन्ट्स टू गो अंडर द मुनकारियल केसीन वचपाक जाय. नमस्कार सर माझे नाव अलका सागर परवार. सर म्हाका 2 प्रश्न आसा. उलय आयकोंक येता अलका. केलं ते सर अलॉटमेंट जाल्ले आसा आणि 400 स्क्वेअर मीटर अलॉट जाला जाल्यार ते 400तले 100 सरेंडर करचे पडटले की ना हे म्हाका एक आन्सर जाय सर. आणि दुसरे ते 400 स्क्वेअर मीटराचो